गोंयाबरोबर महाराष्ट्रातूय हातकी सफाई केल्ले तीग चोर दिवचल पुलिसांनी धरल्यात। दोगां मदलो एकलो उणे पिरायेचो आशिल्ल्यान तेका आपणा घरांत व्हरून घातला। 2 दिसां आदींच ह्या चोरांनी तुळशी मळो सांखळेच्या पेट्रोल पंपावयल्यान 9,000 फारिल्ले। पुलिसांनी धरल्या उपरांत सगळ्या चोरया विशीं तिगूय जाणांनी वदल्यात। आयकात डिटेल्स विनायक सामंता कडल्यान। नमस्कार, हांव सद्या आसा दिवचल पुलीस स्टेशनार आनी हांगासर काल जो दिवचल पुलिसांनी एक 3 चोरांक धरलेले आसा। हे चोर सादे सुदे न्हू, जाल्यार ह्या चोरांनी खूब कडेन चोरयो केल्लेलो आसा। सांखळे तुळशीमळा हांगासर कृष्णा पेट्रोल पंप, ह्या पेट्रोल पंपाचेर 2 दिसां पयलीं चोरी जाली। 9,000 रुपया कॅश आनी तेजो CCTV आनी DVR घेवन हे चोर जे आसा ते पळयले। पेट्रोलिंग करता आसतना जेन्ना ही कंप्लेंट हांगा येयली दिवचल पुलीस स्टेशनार, तेन्ना पेट्रोलिंग करता आसतना दिवचल पुलिसांक हे 3 चोर गावले। हेंची नांवां जावन आसा महेश शेट्टी, जाची पिराय आसा 19 वर्सां, भुवन पिल्लय जाचे पिराय आसा 18 वर्सां, आनी एक चोर आसा जो अंडर एज आसा, त्या कारणान आमी नांव सांगूंक शकना। पूण हे 3 चोर जे आसा तांकां धरलेले आसा। त्यांच्या कडून 9,000 रुपया कॅश ही मेळिल्ली आसा आनी DVR आनी CCTV हे रिकवर केल्लेले आसा। त्यांची वांगडा आसलेली त्यांची गाडी होंडा डिओ ही सुद्धा अटॅच केल्लेली आसा। आनी दिवचल पुलिसांनी ही केस क्रॅक केल्या उपरांत त्या तिगांनी गुन्यांव कबूल केलो। आनी एक गजाल फुड्यान येयली की त्या चोरांनी गोंयभरांत वेगवेगळ्या जाग्यांचेर चोरयो केल्लेल्यो आसात। तितलेंच न्हू जाल्यार तेंचेर बांदा कुडाळ ह्या जाग्यांचेर सुद्धा केस ज्यो आहा त्यो तेंच्या नांवार आसा। म्हणजे महाराष्ट्रान सुद्धा तेंच्यांनी चोरयो केल्लेल्यो आसा। तो हे खूब व्हडलो केस जी आसा ती क्रॅक केल्ली आसा। दिवचल पुलीस स्टेशनाचे PI विजय राणे सरदेसाय यांच्या मार्गदर्शना खाला तेंच्या टिमीन ही कारवाई केल्लेली आसा आनी आतां तांकां कोर्टान व्हरून रिमांडाक अप्लाय करतले आनी रिमांड घेतल्या उपरांत फुडली कारवाई जी आसा ती तेंचेर जातली। ह्या टोळीन आनीक कोण शामील आसा काय किंवा आनीक खंय त्यांनी चोरयो केल्लेल्यो आसा तेजेसून कितें रिकवरी मेळटा हेचेर पुलिसांचो लक्ष आसतलो। सगळ्यांत व्हडली अपडेट आतां सद्या दिवचल पुलीस स्टेशनार येता ती म्हटल्यार 3 चोरांक, चोराच्या टोळीक जे आसा ते दिवचल पुलिसांनी धरलेले आसा। महेश शेट्टी आनी भुवन पिल्लय आनी एक अंडर एज भुरगो, अल्पवयीन भुरगो, ताका अटक केलेली आसा। अल्पवयीन भुरगो ताका आपणा घरान धाडलेलो ऑलरेडी आनी जे 2 जाणां तांकां आतां कोर्टान व्हरून फुडले रिमांडाची कारवाई करतले। ही अपडेट आमी तुमच्या मुखार घेवन येयल्ले। अश्यो अपडेटी पळोवपा खातीर पळयत रावात प्रायम TV। हांव विनायक सामंत, प्रायम TV।